तुम्ही सगळे जण हांगा जमला ताजे लागून तुमचे सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मुद्दाम म्हाजो मित्र आनी तुमचो कुमारजुंवेचो आमदार बाप राजेश फळदेसाय, तशेंच तुमचे गांवचे खोर्ली पंचायतीचे सेक्रेटरी आनी म्हाजे मित्र कॉलेजीन आमी बरोबर शिकपी बाब विदूर फडते, तो म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीचो सड्यावयलो आमचो. ओके, त्याच प्रमाणे आमचे मदीं उपस्थित आसा आमचो कॉर्पोरेशनाचो म्हाजो MD बाब खन्ना, तशेंच आमचे पंच मेंबर बाब विरेश, दुसरो पंच मेंबर आमचो चंद्रशेखर, त्याच प्रमाणे आमचो बाब बक्कल जे बरोबर आसा. म्हाजे दोनी TA आमचे कॉर्पोरेशनाचे बाब कशिश नाईक आनी आमचो बाब तन्मय, तशेंच हांगा जमिल्लेले आमचे सगळे म्हजे रिपोर्टर भाव जे सदांच आमचे बरोबर आसता. आयज हांव मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता, गेली 15 दीस जाले तुमचो आमदार बाब राजेश फळदेसाय म्हाज्या फाटल्यान लागलेलो आसा. कंटिन्युअसली फॉलोअप करता. एक इन्स्पेक्शन आमकां PDA कॉलनीन जाय आनी तेजे सांगपाचें इतलें आसलें की एक जेन्युअन इश्यू म्हटल्यार आमकां हांगा सिरवेजीचो प्रॉब्लम जावपाक लागला आनी सिरवेजीचे हांगा कनेक्शन नासल्या कारणान ते डायरेक्टली ते गटरांसून ते उदकाक सगळे कडेन वयपाक लागलेले आसा. सो आयज जशे सगळे जाण उलयलेले, सिरवेज जर ओवरफ्लो जाली भायर गेली जाल्यार तेजे दुयेंसां आसा ती खुबशीं आसा. आनी आयज जे गव्हर्मेंटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान जी जबाबदारी आमचेर दिल्लेली आसा एज अ चेअरमॅन आमचे सिरवेज कॉर्पोरेशनाची, तशें आमचे बाब राजेश फळदेसायचेर दिल्लेली आसा रिहेबिलिटेशन बोर्डाचेर. हांव मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता, राजेश फळदेसाय तशेंच आमचो बकले हांव तेंचे कडेन उलयतालो आनी तुमचो हो जो इश्यू आसा सिरवेजीचो तेच्या लागून म्हाका दिसता बक्कलान ऑलरेडी गेली 2 म्हयने तो काम तयार केल्लेलें आसा. इन्स्पेक्शनूय तेणें केला, सर्वेवूय केल्लेले आसा आनी ते करून सगळे 203 घरांचे कनेक्शन दिवपाक लागून आनी थंयसर एक धाकटोसो 200 MLDचो प्लांट घालपाची तयारी KLD. सो 200 म्हणजे 0.2 MLD म्हणपाक जाता आमी 0.2 MLD हेजो सुद्दां तयारी तेणें केल्लेली आसलेली आनी हेजो सुद्दां एस्टिमेट बक्कलान काडून आमच्या आमदाराक दिल्लो आसा. आनी तो एस्टिमेट कितें एक अरावंड 2-2.5 कोटीचो एस्टिमेट जाता हेजो. आनी म्हाका दिसता आमदार बक्कलाच्या एकूण तयारूय जालो तुमकां घालून दिवपाक स्वताच्या पयशांनी. म्हळ्यार हांव मुद्दाम ताका खरेंच तुमकां असो एक आमदार मेळपाक म्हळ्यार जे गव्हर्मेंटा कडेन डिले जाता, टायम लागता, थंयचो तो स्वता आपले पयशे घालून काम करपाक फुडें सरता. जेन्ना तो म्हाजे कडेन उलयलो जाल्यार हांवें ताका सांगलें, हांवें ताका एकूच आश्वासन दिलां, तोच आश्वासन हांव तुमकां दितां. हांवें म्हणलें आमदार बाब हे पयशे तुजे मोडटा न्हू ते आनी खंयच्या बऱ्या कामाक लागून मोड, पण हे सिरवेजीचें काम आसा तेजो चेअरमॅन हांव आसा, तितली जबाबदारी म्हाजी आसा आनी हें काम तुका करून दितलो. नाजाल्यार म्हाका दिसता तेन्ना ताणें स्टार्टूय केलेलें आमदारान हें काम करून घेवपाक आपल्या स्वताच्या पयशांनी. बट हांव तुका उतर दिता आमदार बाब, हे जे काम आसा ते आमी आमच्या डिपार्टमेंटाचे आमचे दोनी हांगा टॅक्निकल एसिस्टंट आसा, आमचे बाब MD आसा, हांव तुमकां तेंच्या सायडीकसून एश्युरन्स दिता हे विका भितर आमी तो सगळो परत सर्वे करून इमिजिएट तेजो रिपोर्ट घालून तुका ते बाकीचे कनेक्शन तुका इतलें सांगूंक शकता की ते बिफोर इलेक्शन आमी करून घेवया. ओके, आमकां टायम सर्वे जाले, इन्स्पेक्शन जाले उपरांत तेजो टेंडरिंग प्रोसेस जाता काय ना म्हटल्यार आमचे वरसून एक 6 म्हयने तरी लागतले. आय एम रायट 6 months एटलीस्ट टू डू ऑल द फॉर्मेलिटी 6 months. सो एक 6 म्हयने तरी आमकां फॉर्मेलिटी करपाक लागतले सगळे जाग्यार घालपाक आनी काम स्टार्ट करपाक. एकदा काम स्टार्ट जालें काय ते रोखडे करून घेवपाचे नेटवर्काचे ती आमची जबाबदारी. सो हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता, जे प्रमाणे तुमचो आमदार स्वताच्या कितें हांवें खुबदां आयकलां कित्याक आमी मुरगांवान आसता, बट पयलींसून तो आमदार नासलो तेन्नाच्यान आमी आयकता कित्याक तो प्रायवेटली आपल्या स्वताच्या पयशान काम करून घेता. खंयसर गव्हर्मेंटाक टायम लागता, काम जायना थंयसर तो स्वता आपले करून घेता. आयज जी हांव येयला ते फक्त सिरवेज डिपार्टमेंटाचे सांगपाक येयला कित्याक ते कॉर्पोरेशन म्हाजे कडेन आसा. हांगा आमच्या मॅडमीचो एक इश्यू आसलो ते मागीर आमच्या
आमदाराकडे उलया उदकाचो त्या मॅडमीचो लायटीचो इश्यू आसा तो आमदार तुमचो आसा तो सॉर्ट आउट करतलो. फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता जे हिसपान तुमचो आमदार आसा कितें एक हेल्पफूल नेचराचो तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता तुमची जी PDA कॉलनी आसा हेजे सुद्दां घरां जी आसा नांवार करपाक लागून जो प्रोसेस तुमच्या आमदारान स्टार्ट केला खरोच ताका सल्यूट मारपाचे पाळी आसा. कित्याक कोण आता बाकी कडेन कितले कडेन PDA कॉलनी आसा बट खंयच्याच आमदारान ही इनिशिएटीव घेवना. फक्त तुमच्या आमदारान ही इनिशिएटीव घेतला. ही तुमची सगळी घरां आसा ती तुमची नांवार करपाक लागून हे माझे घर स्कीम आतां येयला बट तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता हे आमदारान म्हाका कितलो फायदो केला तो तुमच्या आमदारान म्हाका फायदो केला. जेन्ना म्हजे घर स्कीम येवच्या पयलीं आमच्या थंय सड्याचे रिहॅबिलिटेशन बोर्ड म्हणून आसा GRB कॉलनी. ही GRB कॉलनी जेन्ना आमचे हायवे येताले तेन्ना लोकांची गरीब लोकांची घरां मोडली आनी ती घरां मोडली तेन्ना गोव्हर्मेंटान तांकां ती कॉलनी बांदून GRB 40 स्क्वेअर मिटरचो फ्लॅट दिलो आनी ताका 25 वर्सां जाली आनी ताची कंडिशन इतली वायट आसा. सिरवेज सगळी ओवरफ्लो जाता जशी तुमची हांगा घरां आसा थंयसर कॉलनी व्हडली कॉलनी आसा. आमचो चेअरमॅन तेन्ना सिरवेजीचो इश्यू आसा ते स्वता टेंडर काडून डिपार्टमेंटासून तो इश्यू सॉर्ट आउट करून दिलो आनी हे म्हजे घर स्कीम येवच्या पयलीं तेणें हे रिहॅबिलिटेशन बोर्डाचे डिसिजन घेतले आनी तेंच्या नांवार ती घरां करून दिवपाचो हो तेणेन प्रयत्न केलेलो आसा आनी तो सक्सेसफूल जावन ती घरां तेंच्या नांवार जाल्लेली आसा. तेज्या लागून आपल्याला धन्यवाद. म्हजे कितें स्कीम मागीर येयली बट तेज्या पयलीं तेणें आमकां हेल्प केलेलो आसा. खरोच जसो आतां तातू बाबान सांगलेलो आसा की तो तातू आमचो एक सिनियर मोस्ट तुमच्या मदीं आसा तेणें आपल्या मनानसून उलयलेलें कित्याक आपूण रायजाक वोट सुद्दां मारूना म्हणपाक लागलो ताका खरेंच वालोर इतलो ताणें डायरेक्ट सांगलें आपल्यान ताका वोट सुद्दां मारूना बट आतां आपूण तेज्या बरोबर आसतलो कित्याक ज्या हिसपान तो काम करता ज्या हिसपान तो लोकांक बरोबर घेवन आसता आनी सदांच हसवो चेहऱ्याचो आसा म्हणून तातू बाबतींत सांगला. तेज्या लागून तूं तेज्या बरोबर रावतलो आनी उतराचो तो तुम्ही सांगले एग्जाम्पल दिले गिरीशा म्हणटा तुम्ही गेले रस्त्याक लागून काम केले हेन फुडें काम करतलो कित्याक हांव जाणा सारकें तातूंत बाब कितें आसा म्हाका त्रास जाता आमदार असल्या कारणान आमकां मातसो पावर कमी आसता. परत जिखून येयले काय फुडें आमी मंत्री जातले ना न्हू. ती देवान आमकां कापस्ताद दिला देखावो दिला डायरेक्ट ती काम करून दिवपाक आनी म्हाका तेजेर यंग आसात आमच्या भशेन आमी वांगडा एकाच एजीचेर म्हाज्या थोडो धाकटो आसतलो तो. सो तेज्या लागून हांव तुमकां सांगता कितें असले यंग भुरग्यांचेर विश्वास दवरा ते वांगडा रावन तुमची कामां फुडें करून घेतलो इतलो तो आसा कित्याक ताका आपलो स्वार्थ ना. जेन्ना मनशाक आपलो स्वार्थ आसता तेन्ना तो तेजो हांवें पयला नेचर खंय कामां जेन्ना ते आपले स्वताचे पयशे मोडून तो काम करता कित्याक ही तेजे कडेन कापासीत आसा ही तेजे कडेन डेअरिंग आसा आनी तो सदांच म्हणटा देवान दिल्लेले आपल्या कडेन आसा आपूण जाता तितलो लोकांक कसो मदत करतलो हो आपलो फुडलो स्टेप्स आसतलो आनी त्या पर्यंत करीत येयलेलो आसा. हांव तुमकां आयज इतलोच तुमकां सांगपाक सोदता तुमच्या आख्खे पिढयेचे जे लोक हांगा उपस्थित आसा हे सिरवेचें जे काम आसा ते फुडले आमी 6 म्हयन्या भितर स्टार्ट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. सगळे तुमचे करून तो STP प्लांट जी म्हाका PDA कडसून NOC जाय पडटली जाग्याक लागून तिवूय तुमी मातशी फुडाकार घेवन करची पडटली आनी बाकीची जी फॉर्मेलिटी आसा हांव तुमकां एक मनीस तुमचे कडेन कनेक्ट करता. MD आमचो आसा जो MD तुमचे कडेन फॉलोअप करतलो आनी त्या प्रमाणे बेगीनच्या बेगीन काम करून दिवपाची ही जबाबदारी आमी घेता. राजेशाक हांव प्रॉमीस करता सगळ्या लोकांच्या फुड्यान बेगीनच्या बेगीन काम 6 म्हयन्याच्या भितर हांव तुमकां करून दिवपाचें. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कितें मुद्दाम म्हाका आमदाराच्या निमतान ह्या कॉलनीन येवपाक मेळ्ळो. हांव पयले फावट पावला हांगा PDA कॉलनी आयकून जाणा आसलेले कितें विजय केलुस्कर जो म्हाजो बरो फ्रेंड आसा तो बसला तो म्हाका घेवन येयलो तेज्या घरा कडेन वयताना सदांच तो म्हाका सांगतालो की आमची PDA चवथीक तेन्ना पावना म्हाका ताणें खूब आपयलो कंटिन्यूस फोन करतालो बट तेज्या घरा कडेन आमचे येवप वचप आसलें पयलींसून आसलेलें. सो विजय आमचो बरो फ्रेंड. सो ह्या निमतान हांव आयज तुमच्या समोर पावलो तेका तुमकां सगळ्यांक